नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. स्वातंत्र्य सैनीक आनी आदिवासी फुडारी भगवान बिरसा मुंडा हांच्या 150व्या जयंती निमतान आयज राष्ट्र जनजाती गौरव दिवस म्हणून मनयता. फाटल्या दशकांत आदिवासी विकासाचें स्वप्न देशव्यापी मोहिमेंत रुपांतरीत जालां. आयज अनुसूचित जमाती खातीर विकास कृती आराखड्या वरवीं 42 मंत्रालयां आदिवासी कल्याणांत सक्रीयपणान योगदान दितात. गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज भगवान बिरसा मुंडाक तांच्या 150व्या जयंतीची श्रद्धांजली ओंपली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत शाह हांणी बिरसा मुंडा हे फक्त आदिवासी समाजाचेच न्हय तर पुराय देशाचो अभिमान अशें म्हळां. आयज पुराय देशांत जनजाती गौरव दिवस खोशयेन मनयतात आनी स्वातंत्र्य चळवळी खातीर झुजपा खातीर आनी मातृभुमीची राखण करपाच्या तांच्या अखंड संकल्पाक राष्ट्र नमन करता अशें तांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज दनपारां गुजरातांतल्या आदिवासी वाठार नर्मदा जिल्ल्यांतल्या देडियापाडा शारांत 9,700 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुनयाद घाली. हे प्रकल्प मुळावी बांदावळ भलायकी शिक्षण आनी दायज आनी आदिवासी सशक्तीकरणाचेर खासा भर दितात. म्हान आदिवासी फुडारी आनी स्वातंत्र्य सेनानी भगवान बिरसा मुंडा हांच्या जनजाती गौरव दिवसाच्या निमतान हे प्रकल्प सुरू केल्यात. देशाचो मान आत्मसन्मान आनी स्वराज्य हो प्रस्न जेन्ना जेन्ना उप्रासला तेन्ना तेन्ना भारतांतलो आदिवासी समाज मुखार उबो रावला. स्वातंत्र्य चळवळींत आदिवासी समाजाचें योगदान देश विसरूंक शकना अशें ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. भगवान बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती के इस भव्य आयोजन के साथ हम भारत पर्व की पूर्णता के साक्षी बन रहे हैं. मैं इस पावन अवसर पर भगवान बिरसा मुंडा को प्रणाम करता हूं. परवडपी वखदां आनी उपचारा खातीर विश्वसनीय उपक्रम अमृत उपक्रमाक आयज 10 वर्सां पुराय जालीं. फाटल्या 10 वर्सांत ह्या कार्यावळीक लागून दुयेंतींची सुमार 8,500 कोटी रुपयांची बचत जाल्या अशें केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी नवी दिल्लींत अमृताच्या 10व्या वर्साच्या उत्सवा खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत सांगलें. वेगवेगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांत 255 अमृत फार्मसी आसात, जी वखदां, इम्प्लांट, सर्जिकल, डिस्पोजेबल आनी हेर उपभोग्य वस्तू सयत 6,500 वर उत्पादनां चडांत चड किरकोळ दरांचेर 50% मेरेन सवलती दितात अशें तांणी सांगलें. It is one of the good efforts by the public sector which has been done by HLL. I am told that now we have got 255 pharmacies. I am very happy to note that we have done a good job. A long journey has been covered. But I would like to also throw a challenge to Madam Thampi that we should, time you specify, but within a limited period, but we should double the number. केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री आनी उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी आयज खासदार निधींतल्यान 6 दिव्यांग व्यक्तींक मोटरसायकली तशेंच दिव्यांग व्यक्तीक इलेक्ट्रीक चेअर दिल्या. हे खातीर 7,57,000 रुपया एकूण खर्च केला अशी माहिती खासदार श्रीपाद नायक हांणी दिल्या. तिसरो हे आसा की आज आमी 3 व्हीलर जे आसा नेकेपां ज्यो आज तांकां सुपुर्द करता. एक आसा बिचोले जिलोबाब नायक, दुसरो गाब्रियल बाब फेर्नांडीस थिवीचो, मागीर नवना धावस्कर बिचोलेचो आसा, नेया गांव पर बिचोले, लिना सावंत थिवी आनी मास्टर्स विजयश्वरा बिकुर्त आतां ऑलरेडी तुमचो नागला. गोंयांत जावपी आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव म्हळ्यार इफ्फी विशींच्या तयारी आनी मांडावळी विशीं म्हायती दिवपाक घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयतना केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालय आनी संसदीय मंत्रालय राज्यमंत्री एल मुरुगन हांणी सांगलें. International Film Festival is every year the traditional inauguration will happen in the Shyam Prasad Mukherjee Stadium. But this year we are planning some differently and to involve the local people. For that is this time one parade is organized. Almost 34 parades from various states and various departments from Goa government itself. 12 tableaus are there planned. So everything it reflects some regional traditions, culture. So like that, because of this platform is a bridge for the reach global audience. So for that our Indian ethos, our Indian system, our Indian culture to exhibit in this tableaus. For that various states and departments they are taking place. हे विशीं जाल्ल्या तयारीची आनी आंखणे विशीं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत उलयले. गोंयकारांक परत एकदा हांव उलो मारता की ह्या फावटीचो इफी खूब बऱ्या पद्दतीन आमी ऑर्गनायज करपाचो थारायला. सगळे गोंयकार इफी पळोवपाक 20 तारखेचो आमी शिमग्याचो फ्लोट आनी कार्निवल हे दर वर्सा पळयता. पण ह्या फावटी इफी फ्लोट कार्निवल आनी इफी फ्लोट शिमगो होय पळोवपा खातीर सगळे गोंयकार हे 20 तारखेची सांजच्या 3 वरांचेर तांच्यांनी फ्रॉम द ओल्ड सेक्रेटरेट टू द कला अकादमी या कम्प्लिटली रुटाचेर फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्या जाणांक अवेलेबल आसतलो पळोवपाक. जांच्या खातीर पासीस आसा.
ढाकात जाल्ल्या आशियाई तिरंदाज सर्तीत ऑलिंपिक रुप्या पदक जिखपी नामसिंह होनाचेर 7-8-3 अशें जैत मेळोवन अंकिता भगत भारताची पयली बायला रिकर्व वैयक्तीक आशियाई चॅम्पियन जाली. छत्तीसगड, मध्य प्रदेश, उदेंत राजस्थान, झारखंड आनी उत्तर प्रदेशांत कांय वाठारांनी ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखेमेरेन थंड ल्हारां येतली असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.